The family of Vishnu Desai from Kunkulim has alleged that their lands including fields were unjustly taken over by the government to build a new health centre. Led by the aged widow of Vishnu Desai, she said 8 trucks were sent by the municipal council overnight, which levelled their agricultural lands with soil. तुझ्या घरातले थंय मोडून सगळी बांय उडयली घरांत शेत मोडून घरां भरून दवरलें सगळें धुवन सगळी हें करून दवरलें तें भात रातयां भितर येवन गाडी हाडून कितलें भरून दवरलें मागीर आमकां कोणी फोन मारलो शेजरांनी विष्णू शेतां कितें जाता गडगड पडटा धांवटे आमी सगळीं धांवट येयली धांवट येयल्यार लॉज मोन गेलें उडोवन सगळीं भोवन सगळीं भरून घेवन गेलें आतां उरलां तें आमकां सांगलो आतां म्हगे पोर कितें हेजी नातना कोण सिरीस न्हू कितें न्हू कोण कांय करना 5 जाण चेडून गेले एक गेले देवा घरा 3 घंटे गे भुरगीं चडना 3 भुरग्यांक सुना आमी आतां कितें पयस खावनाका आमी हेजेर आमगे पट एक कोण सिरीस येना मातिना पयलीं म्हशी धरून करून मागीर गो पोसता भुरगीं बाळा आतां म्हस ना कांय ना कांय ना हांगा पयलीं तुमी शेत रोयताली आवय कंटिन्यूअस दोनी तूं पळयल्या सामको हें जातालें आमी पयस आमी चान्सच दिले शेत पळय रोवन पळय भात पिकयताली ताणें सांगना आज तो गांव तुमकां सांगतलो ते इश्टून कितें केलें काय म्हूण धरना हिंगा. Her son meanwhile acknowledged that while the Supreme Court had granted the authorities the permission to build the health centre, Desai alleged that they had not received any compensation from the state. As they protested at the site, the Kunkulim police asked them to clear the area and to remove the banner that was put up. हे शेत रोयला असताना ते म्युनिसिपालिटी येवन जबरदस्तीन 10 ट्रक एक बराबर माती भरून हाडून ती शेताचेर घालून आख्खें शेत रोयला रायस पॅडी रायस सगळे पुरोन तेंच्यांनी ते हॅरेस करून आमकां हॅरेस करून आनी 100 माड असले लायनीन आमचे नाल्ल आमी काडटाले ते 100 नाल्ल कट करून तेंच्यांनी सगळे हे करून डेमोलिश करून घर असले घर डेमोलिश केला ते काडला वेलान घातला आनीक आमकां कांयच दिवंक ना शेताचो एक पयसो दिवंक ना. आतां तुमची मागणी कितें आसा? माझी मागणी एकच आसा आता की आता ते आम्ही सुप्रीम कोर्टा पर्यंत गेल्ले सुप्रीम कोर्टा डिसिजन त्यांचे फेवर झाले ते आता आम्ही आता हांव कितें म्हणटा म्हाका कितें तरी आमकां जाय शेताचे पयशे आमकां दिवंक ना तेमी 1 रुपया दिलना कंपेन्सेशन पळय कितें मेळपाचें ते आमकां 1 रुपया सुद्दां दिवंक ना. आतां हांव डिमांड करता की म्हाका इल्लेशे आमची पळय झाडां झोपां आसा ती आतां उरलेली ती म्हाका सोडपाक जाय तेमी ती म्हाका परत रिटर्न दिवपाक जाय इतलेंच हांव विनंती करता. Like, subscribe and get notified.